म्हणटकच मागीर ते कडेन हांव नको तो कोणाक भियेनासलो. तशेंच आमी कालांगूट एक तेजो शो केलो. कालांगूट शो करून येता आसतना सांगोळटा गुंडांनी बस हाडयली आनी ते बसीन हांव आसलो. चॉपर घेवन आख्खी बस फोडली आनी तो गुंडा एकटो भितर सरून चॉपर विलियमाचेर मारलो म्हणजे बायलेर आपल्या हातीर घेतलो. आनी कोण तियात्र जाल्यार त्या दिसा तियात्र आख्खे सगळे सुट्टलो आसलो. पण विलियमान तियात्रूय सोडूना, आपलो पंगडूय सोडूना. असले काळजीदार तियात्रीस मेळपाक खूब पुजतात. हांव सद्याक विलासाचो तियात्र वाचतां. मांद्रे आमचो तियात्र जातलो. म्हाका मॅसेज येयली विलियम इज नो मोर म्हणून. इट वॉज व्हेरी हार्ड फॉर मी टू बिलीव दॅट विलियम वॉज नो मोर. कित्याक दोन कारणां. विलियमाक एक्सिडेंट जाल्यार खूब तेंप जालो. विलियम रिकवर जालो, स्टेजीर येयलो. विलियमान कातरां मोडली परत. आनी तो मोडच्या 4 दिसां पयलीं म्हाका फोन केलो. हांव ऑफिसान आसलो म्हज्या आनी मुखार एक्चुली टायम नासलो, सारको बिजी आसलो. 10 मिनटां विलियम मुखार उलयलो आनी पयलीं बघून बोला आतां रिकवर जाला. उतरां आपली सारकी सुट्टात, पांये सुट्टात. आपण आतां एक तियात्र काडटलो आनी तुवें आपलो तियात्र वाचपाक जाय. आनी कांतारूय आपणें घडोवन दवरलो. ते कांतार पासून तेणें म्हाका म्हणून दाखयलें आपलें न्यू कांतार घडला ते. 4 दिसां उपरांत ही मॅसेज आय जस्ट कुड नॉट बिलीव. ह्या तियात्रिसांनी जायते नवे नवे कलाकारांक तियात्रांत स्टेजीर हाडल्यात. एक टायमार आमी पळयतात तियात्राचो स्टँडर्ड म्हणटात तेजे फाटी जे तियात्रीस न्हू एक्चुअली टॅलंटेड तियात्रीस आसना तांकां सुद्दां तेंच्यांनी माचयेर हाडून तियात्रीस केल्यात. इफ आय एम नॉट रॉंग. विलियमान तशें जायते कलाकारांक जायते भुरग्यांक स्टेजीर हाडले आनी तियात्रीस करून सोडले. विलियम हो संवसार सोडून गेलो. आयज ना फाल्यां आमी वचपाचें कोण रावपाचो ना. दूख विलियम संवसार सोडून गेलो हें दूख व्हडलें न्हू. आयज हें व्हरपाचें. विलियमान तियात्रीस केल्या ते प्रमाणे व्हरपाक जाय आसलें. विलियमाचेर ते कॉन्टिन्युअस मिटिंगाक कोण येवना जावं थोडे येवना आनी हाजिरी जाय आसली. नाजाल्यार विलियम इतिहासान वयचना अशें कांय ना. विलियम इज ऑलरेडी इन द हिस्ट्री. ताका आख्ख्या संवसाराक तो वळखता. पूण येवप आनी आपणें हुस्को दाखोवप तो आमचो एक वांगडी. तियात्र म्हळ्यार तो एक वांगडी. हुस्को दाखोवप हें चड गरजेचें. ते फाल्यां आमी वयतले कोण रावपाचो ना. सो हें व्हडलें मोठें दूख म्हणटा तें हें. मनीस मेलो मनशा फाटल्यान सगळें काबार जाता. तेजे फाटल्यान कांय ना. मागीर आमी आतां उलयतले थोड्यांच्यान मातशें दुकां येतलीं सगळें काबार जातलें. पूण आमी आमच्या वांगड्या सगळ्यांक हुस्को दाखोवप हें चड गरजेचें. हें आमी जायते फावटी पळयतात. एटेंडन्स चड कमी मेळटा. तेन्ना कितें काम जालें वयस मेलो अशें जावपा जाय. आमी आमच्या वांगड्या सगळ्यांक हुस्को दाखोवपा जाय. आनी आमकां विलियम बाबा देवान कितें चुकलां जाल्यार ताका बक्षिसो आनी सगळ्यांचे सूख आनी सस्तें विस्वास काय ताका भाव करची. पळय जोडलां तें म्हाका दिसता अजून कोणें जोडूंक ना. जावं ताका फाटल्यान कोणूय कितें म्हणून पूण स्टेजीचेर ताका स्वता एक व्हडलो कलाकार महान कलाकार म्हणून मानताले. केन्नाय कुयट पासून तो आयला जाल्यार ताच्या कांताराक लोक रावताले आनी ताका सुसेग दिना आसलो. खूब खूब लोकांक मोग आनी मोय पास दितालो. आयज म्हाका खूब दूख भोगता जे भाशेन उलयल्यात आडीत फुडें. म्हाका दिसलेलें जायते तियात्रीस आसतले म्हणून. कित्याक आयज फर्स्ट टायम हांव कॉन्डोलन्स मिटींग गोंयांत अटेंड करता. आमी कुयट आमची संस्था कुयट गोवा तियात्राची संस्था KGDS म्हणटा. हांगासर कोणूय एक्टर खंयसरूय एक्टर मेलो जाल्यार आमी थिंगासर आमकां टायम मेवता ते भाशेन टायम करून रातचे पासून आमी कॉन्डोलन्स मिटींग करता. आनी एकान एक जे भाशेन लवर पासून तियात्राचे मोगी आसात ते पासून घेवन आमी ती कॉन्डोलन्स मिटींग बरे भाशेन करता. बरें दिसता. कित्याक खूब जाण आयले म्हणून आनी जायते जाण एक एकलो आपली ओपिनियन सांगता.
पण आयज पळोवन म्हाका खूब दूख भोगता खरेंच आमकां बिलकुल कसलीच पर्वा ना कोणाची आमकां फकत जे भाशेन पायडी बाबान सांगलां काम जालें वयस मेलो तशेंच आयज डायरेक्ट डायरेक्टरांनी विलेमाक घालून जायतें जोडलां पूण फायदो कितें आयज तेच एक्टर डायरेक्टर कोण दिसोन हांगासर म्हाका जाल्यार खूब दूख भोगता कित्याक हांव जाणा विलियम आसा म्हटल्यार कोणूच येतालो आयज आतां तो इतलो दुयेंत आसतना पासून ताका लागून लोक येतालो कित्याक नवे नवे लोक ताका आशेताले पळोवन ताची पॉलिटिकल खाताना पूण कोणूच ना खरें खूब दूख भोगली कोणूच ना म्हणून हांव मागतां देवान ताका सर्वीचेर आयज फावो करूं कित्याक तो एक म्हजो बरो इश्ट आनी आतां हांव येयला हांव म्हजें काम जाता हांव खरेंच ताका आदार दिवन फाटीं सरचो नासलो कित्याक म्हाका तो सदांच सांगतालो आनी दुसरें म्हटल्यार दूख भोगता म्हाका आमचे सगल्यांकूच जे भाशेन जायते जाण उलयला सगल्यांकूच आसा आयज म्हाका फाल्यां तुका आतां हांव हांगासर भितर सरलो हांव जाणा पूण तितलो नासू तिकेटी काडटा थिंगाच भितर सरलो आनी ताका हांयसर म्हाका दिसलो लेट जालो म्हणून कित्याक 4:45 मिटींग आसली आनीक हांव आतां 10 मिनटां आसा पावलो सो केन्नाच टायमार स्टार्ट जाता टिकेटींग एकलो काडटलो ताका सांगलें बाबा जे विलियम कुडतलेची कॉन्डोलन्स मिटींग आसा न्हू ती खंयसर तेंपो सकल वयर तो म्हजे लागीं एक जाता तो म्हाका खूब दूख जाली ताजी मिटींग आसा कसली आयज आनी खंय हांवें म्हटलें बाबा हांव तुका एक जाता तो एक व्हडलो त्याच एक तेंपाक ताचेय तिकेटी पेमेंट केले आसतले हांगासर हांव तुजे लागीं तूं म्हजे लागीं परतून येता कांय नजो बाबा तूं तुजें काम कर म्हणून हांव सोडून पूण दूख भोगली म्हाका विलियमाची खूब आपणबाय कित्याक उक्तें मन आसा तियात्रीस आनी काळजीदार म्हणजे तें आनीक सांगूंकूच नाका जे भाशेन आमच्या पायडी बाबान पळय सांगलां तें बिलकूल सारकें हांव पासून ताका जायते फावटी सांगतालो विलियम आरे कितें जाल्यार कितें करतलो फाल्यां ऑन बिहार हांव म्हणटालो पूण आखरेक स्टेजीर पावलो म्हणटच तेंच करतालो आनी कसलेय इन्सिडेंट जाले जाल्यार तेवूय येवन तुका सांगतालो आपल्या उमक्याक लागून उमक्यान केलें कित्याक करता रे ना आयकोन घेतालो आखरेक तेंच करतालो कित्याक जावन देवान ताका सर्गीचेर आज फाव करूं आनी हांव मागता हांव ताच्या मरणाक पावून ताकाच लागून ही मिटींगेक घेवन हांव मागता देवान ताका सर्गीचेर फाव करून आनी ताचे असले कलाकार हे आमचे पालकार गरजेचे जायते जाण येवन आनी हो आमचो पालक जे भाशेन असले प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट आनी कारभार आसा जाल्यार जरूर आमचो फाटीं वचना फुडें जातलो आनी व्हरूंकूय हांव तांचे मागीर मागता 2 उतरां म्हाका तुमचे मदें सांगूंक मेळ्ळीं म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळ घालता देव बरें करूं विलियमाची उलोवंक म्हजे काळजाक दूख जाता कित्याक जायती फावटी आमी मोटरसायकलीचेर खंय खंय तियात्राक भोंवल्यात आनी ताचे लागीं बराबर येताना तुका केन्नाच उजवणी नासली जीन तपासाचेर तो खबरो सांगतालो आनी ताका केन्नाय टेन्शनाचेर आसल्यार बंद करचो पडटालो सांगलां ते भाशेन पर्यंत बिपली म्हणटा पॉलिटिशियन खूब व्हडल्या काळजाचो पूण सांगलां ते भाशेन आपूण आनी करचो ना अशें म्हणटालो पूण स्टेजीर पावतच हांव नकळो ताका कसलो पावर येतालो तो आतां म्हणटालो एक फावटी आमी कारवार गेले त्याचीच मोटरसायकलाचेर कारवार तयार करून 4 आमी भायर सरले परते येताना रस्तो होंडलो आहलो तितून दोगूय पळोवन बरी दूख जाली हांवें म्हजी माय म्हणून बोब मारली तें तो म्हाका मेळटच म्हजी माय म्हणून म्हजे ताळो काडले भाशेन करून म्हाका चाळयतालो म्हाका पयलो म्हणटा म्हजी माय अशें म्हणी थंयसून येवन मडगांव देवलो घरा वयतालो मंगला पावतच म्हजी TVS घेवन परत जमनीर पडलो तेन्ना हांवें ताचो उगडास केलो दुसरी फावटी तिसरी फावटी कांय जायना जाल्यार बरें म्हणून हांव घरा पावलो मागीर एक दीस खालांग उत्सव येताले तेन्ना तशेंच आमकां रेड्याचेर पडपाचें सारवार जालें विलियम असलो आज सांगला ते भाशेन ताणें म्हजे भाशेन जायत्या भुरग्यांक स्टेजीर हाडल्यात पूण पळोवपाक गेल्यार दूख जाता लोक तर एक कलाकार आपूण हांवें ते येनात पूण ताणें वयर काडलेले मनशांनी तो येवपाक जाय अशें हांव ताका जायते फावट म्हणटालो तो आराकार जावचें न्हय तो मरनाक म्हणटा तो केन्नाच वचो नासलो अशें म्हाका दिसता
अरे विल्या तूं मोरना कित्याक येयना कोणाचें ना देवा आपल्या भिरान दिसता मनशाक चोवपाक आनी तूं मेलो जाल्यार फाल्यां कोण येतलो तुज्या मरना अशें म्हणटालो ना आपल्याक भिरान दिसता म्हज्या मरना ताणें म्हजे केसेटी ते कांतार म्हणलेले कोणाक खबर आसत तो अंजुनकार आपल्या मरना मास्तरांतल्यान कित्याक ते म्हजे सिडीचेर कांतार म्हणलें ताणें ताचो म्हाका खबर आसलो खरें ताच्या मरनाक जायतो लोक जालो हांव आनी विलियम आमचे ओळख जायते फावटी आमी जायते बाजारान मेळटले आनी तो कांतारान घडटकूच जायते फावटी चायेचे दुकानात बसून आमी तो म्हणटालो मारियानो हांवें एक नवें कांतार काडलां तूं आय आनी तें आयकले बरोबर तो म्हाका सोडिनासलो आनीक ताणें कांतार म्हणले उपरांत हांव म्हणटालो आरे बाबा ताची कॉपी खंय हांवें कांतार करूं तो कांतार जबरशें बरोय नासलो आनीक ह्या बाबतीन हांव ताची तोखणाय करता कित्याक तो कांतार बरोय नासतना ताची मेमरी इतली बरी आसली तें कांतार ताका सामकें उगडास सोदतालो हो विलियम हांव जाणा ह्या मनीस दिस एक बरो कांतरिस्ट फास्ट स्पीड घेवन कांतार करपी ताचे फाटल्यान दिसता म्हाका विलियम देखून तरी हांव चुकोना जाल्यार असले आमकां कातुरिस्ट खूब थोडे मेळटा तेच भाशेन जे सगळे तियात्रीस भाव मनाक घेवन ताका मान दिवन गेल्या ताकाय देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा भाव तोमासीन कातूस ताका रोजभर तुमकां इजो मात तुमी करून आल्या देवळाच्या मना खातीर सदांच आपल्या काळजांतले उस्कार तो तियात्रीस भावाक सांगूंक सोदतालो जे गुडया सांगूंक पावोंक ना बऱ्या वेळार देव बरें करूं म्हणटा बाय जेसी स्पेशली हांगा ना जेन्ना ताका एक्सिडंट जालो भायर येवन आयसीयूच्या देरांत आख्खो दीस भर रोजार करून ताच्या पासत मागले हांव जाणा सगळे तियात्रीस भावांनी ताच्या पासत जाता थिंगासान आदार केला आनी मागला तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणून सोदी तो सदांच बाब मिलाग्रेस ते चादर ताणें भरपूर आपलो आदार सहकार दिला फ्रांसीस ते तुयेन आयसीयू भायर येयलो जगा अंकल ताजो भाव दोगूय येवन मेळून गेले आमकां विचारलें कितें आदार आमकां जाय जाल्यार गुडये तो तुका पावोंक ना देव बरें करूं म्हणून अंकल पूण ताच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच